विठ्ठल विठ्ठल जय हरी विठ्ठल चल सखे चल सखे पंढरीला चल सखे चल सखे पंढरीला पयलीं म्हणल्यार हो एक कश्टकरी समाज. आज तुमी इतले कश्ट करून विचार वचून नुस्तें करून हाडून तुला हांगा बसता आनी ते सकाळचे ते सांज पर्यंत तुमी बसता. पूण खंय जाल्यार खंय म्हाका दिसता हेंचेर हो अन्याय जाता. गेल्ली 10 वर्सां जायत येयली आतां तांकां एक बसपाक हिंगा टॉयलेट ना. बसपाक मार्केटाक हिंगा तुमी पळोवंक शकता हे तुगेल्या मार्केटान उदक एक घाण करून दवरल्या किडी पडटा. जे हितून खंयचे अवस्थे ह्या मनशान आतां जाणटे जाणटे आमचे हितून हे आसा ते कशें करून ह्या हातून रावूंक शकता. हेच समज बाकीचे जो आहा ते लोक रावूंक शकता काय कितें. म्हणजे खंय नाल्यार खंय हांकां आश्वासन दिल्ली वयता की मार्केट जातलें आतां ऑलरेडी जाला. पूण आनी कितले ते लोकांनी त्रास भोगतो. मार्केट जातलें म्हणून आज 8 काय 9 वर्सां जालीं तांकां सांगता एक टॉयलेट करून दिवंक जायना. एक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी बांदतले म्हणटात तेजेच मागीर तुमी वेआउट खंय दवरतले. जेन्ना गेल्ल्या मिटिंगेक हांवें एक प्रश्न काडलो तांकां एक बायोडायजस्टर बसोवचो. बायोडायजस्टर बसोवन हे जे गाडी सुद्दां आहा ते एक हितून वचून ते टँकरान काडून लिफ्ट करूं येता. व्हडले काय हितून येना. पूण तेतून आमकां हें सोल्युशन दिवंक नाका कितें. आज एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन उलयल्लो. एडमिनिस्ट्रेटराक हांवें सांगलां तुमी जाता तितली बेगीन हांकां हिंगाच्यान हालोवपाची हें करा. कित्याक घेवपा ते पडची पडटा. फाल्यां समज पडून कोणाक समज कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो. ह्याच आतां जे मी लोकांनी हांव तेतून एक कावन्सिलर आहा. म्हाज्या वॉर्डांतल्यान तुगेलो पाटणे हितूंतल्यान आमकां लोकांनी ह्या समाजान खूब मत मारलें आसा. बाकी हे कावन्सिलर जाता ते मत घेवपाचें काय कितें. मत घेवन तुमी बंगल्यार रावपाचें आनी हेंकां असो त्रास दिवपाचो. हितून एक आमकां निर्माण जाता की लोकांनी हेजे नंतर विचार करचो. कोण तुमचे खातीर आहा कोण तुमचे खातीर वावर करतलो ते विचार करून येणाऱ्या इलेक्शनाक मत मारची ना की तुगेल्या इलेक्शना टायमार 20,000 हाडून कोणूय तेगयता. कित्याक हे 20,000 हाडून तेगेवपी तुमचे वयल्यान व्हडले जाल्ले आहा. इलेक्शन येयलें पयशे केले वोट गेले. ताका लागून ही अवस्था जाता. आतां लोक टॅक्स भरतात पूण म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग बरी आसून सुद्दां ती मोडून करोडा रुपयाची बिल्डींग मारली. आनी नुस्त्या मार्केटाची परिस्थिती बिकट. हांगच्यान टॅक्स भरपूर येतात. हांगा बरे बरे मनीस नुस्तें व्हरपा येतात आनी ह्या घाणीक लागून आतां तांचे थंय गिरायकूय बी गेलां. हातूंत खंयची लजेची गोश्ट दिसता तुमकां. ह्या म्युनिसिपालिटीक पयलीं म्हळ्यार लज दिसपा जाय. हेंचे कडल्यान तुगेले वर्सान वर्स जे पयशे घेताले तुमी पयशे घेता जाल्यार तांकां सर्वीस कितें दिता. ह्या हितून गाडींतून बसप आनी तुमी पयशे वर्सान वर्स घेवप जाल्यार ह्या समाजाक तुमी बाकी वे ऑफ करता कितले जाल्यार हेंची तुमी खरें म्हणल्यार तुमी इतले वर्सान वे ऑफ करप आसलें कित्याक आमी तुमकां बरी सुविधा दिवंक शकना जाल्यार आमी तुमचे पयशेय घेवन तुमकां हक्क ना हें तुमी खरें म्युनिसिपालिटीन सांगप आसलें. पूण म्युनिसिपालिटी तें पळयना. म्युनिसिपालिटी तो पयसोच पूण इन रिटर्न हें पळय ही घाण. आता तरी देवा मला पावशील का नुस्त्याचे मार्केट सारखे करून देशील का असे आमचे नुस्तेकार आतां सत्यनारायण देवाक घराणे घालपाक लागल्या. म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग पॉश बांदल्या आनी एसी बीसी पावरफूल भायल्यान पळयल्यार बरें दिसता. पूण नुस्त्या मार्केटान येतलो जाल्यार दुर्गंधी गटाराक वचपाच्या उदकाक किडे पडल्यात. मुतपाक वतलो म्हळ्यार टॉयलेट ना. आनी तरी आसतना आमच्यो काणकोणच्यो भयणी पोटाची खळगी भरपाक जाय आनी कितें तरी जोडपाक जाय म्हूण हांगा काम करून नुस्तें विकून बाबडी पोट भरतात. पूण खरें म्हणटा जाल्यार हांगा उबो रावप सुद्दां खूब कठीण. बसून नुस्तें विकपाचें सोडात. कारण निवळ उरलो जाल्यार तुका रोग जायना. हें कोरोना टायमार दाखोवन दिल्लें. कारण मास्क बांदलें निवळ जावलो जाल्यार रोग त्या टायमार बरना सुद्दां जालना. कारण निवळ रावलो जाल्यार तूं बरना जायना. पूण म्युनिसिपालिटीच्या नुस्त्या मार्केटान जर येत जाल्यार बरो मनीस सुद्दां बरना जातलो. कारण आमची परिस्थिती तशी आहा. ताका लागून आतां तांणी देवाक गाराणे घाले आसात की जाता तितले बेगीन हें मार्केट मोडून नवीन मार्केट बांदपाची बुद्धी सरकाराक आनीक म्युनिसिपालिटीक येवची आनी आमकां खंय तरी राहत दिवची. आनीक दुर्गंधीन जें जिणें जगपाक लायलां तें खंय तरी सुदारचें म्हण तांणी देवाक घराणे घाल्ले आसात. इन गोवा खातीर विशांत गांवकार काणकोण.